Like, subscribe, and get notified. Half a year after a minor landslide damaged the Powerhouse Rawanfond stretch, the road remains closed for heavy vehicles, leaving daily commuters frustrated. The PWD had reportedly carried out repair work soon after the incident, yet the stretch continues to be off-limits without any clear explanation for the delay. With passenger buses to Kepem, Kurchurem, and Sangem now forced to take the longer Margao-Navelim flyover route, residents from the Akuem Powerhouse area are left walking long distances to reach their bus stops. Citizens have slammed the PWD for what they call bureaucratic negligence, questioning how a minor repair could take over 6 months. इतको बंद करपाची मुजपतान गरज ना तर कारण कितें तो इल्लोसो सायडीचो कुडको जो पळय आहा तो ब्रिजाचो पडिल्लो आहा तो ब्रिजाचो इल्लो सायडीचो कुडको जो पळय आहा तो रिपेर करूं जातालो पूण ताणें तो अजून रिपेर करूं ना तसोच दवरला आनी आज 4-5 म्हयने जाले हेवी व्हेकल्स बंद जाल्ले आहा आनी हेवी व्हेकल्स बंद जाल्ले कारणान जे पळय लोक ते सायडी वचपाचे आहा केपेंच्यान सावड्डेच्यान आनी सांग्या वयल्यान तांकां बावड्याक हांगा देंवून चलून थंय वचचें पडटा आनी त्याच प्रमाणे ऑफिस सुट्टकच थंयच्यान चलून हांगा येवचें पडटा बसी धरपाक आनी सरकाराचें अजून ताजेर लक्ष ना बाबा तो रिपेर करया काय तो कितें करया कात करया म्हण ताका अजून लक्ष ना पूण हो आतां 4-5 म्हयने जाले हो असो आहा आनी कितलो तेंप हो उरतलो हो लोकांच्या मनान एक प्रश्न जाल्ला येवन चवकशी करपाची बाबा तें कितें जालां थंय कितें करपाक आज 6 म्हयने जाले हे इंजिनियरांच्यान कांय करपाक जायना PWDच्या जाल्यार कसले इंजिनियर ते लोकांक कितलो त्रास जाता तेंच्यांनी सगळे डायवर्ट केल्याच्यो बसी बिसी सावड्ड्या केपें वचपाच्यो आमच्या सिटींतल्यान आतां फ्लायओव्हर वयल्यान वयता आनी ते सायडीच्यान येता लोक बाबडे हे पावर हावस सर्कला कडेन चलत वयता आनी थंय रावणपार रावता बसीक तेंची ती गोश्ट पयल्या सांग म्हाका रडपा येता हां आनी हें जर इतलें जर PWDच्या इंजिनियरान करपाक जायना सपोज जर फाल्यां ब्रीज पडलो ताच्या पोंदांतल्यान रेल्वे वयता जाल्यार व्हडलो अनर्थ जावपाक शकता न्ही आनी ऑलरेडी आमी पयलो ब्रीज ऑलरेडी स्ट्रॉंग आहा तो तें कांयच जालें ना तेन्ना ताबडतोब हे इंजिनियरान येवन तेजी रिसर्च करून ही बॅरिगेड काडून आमची ट्रान्सपोर्ट सुरळीत करून दिवपाची काय न्ही हे फकण मरे असले कसले इंजिनियर हे Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi cashews and dry fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.